मंदिरांत तुझ्या सोम्या आमी भेटोवच्या बलिदान कुटुंबा स्पिरितान भरून मोगामय पासान आयल्या मागोंक वरदान कुटुंबा स्पिरितान भरून मोगामय पासान आयल्या मागोंक वरदान उतर तुजी आमी भक्तीन आयकता जिणेक पाळूंक तुजी ससाय मागता खुशेक तुज्या सदां काल जावंक सोम्या आदार तुजो मागता जमल्या मंदिरांत तुज्या सोम्या आमी भेटोवच्या बलिदान कुटुंबा स्पिरितान भरून मोगामय पासान आयल्या मागोंक वरदान कुटुंबा स्पिरितान भरून मोगामय पासान आयल्या मागोंक वरदान मुखार भाव भयणीनो नोवेनाच्या ह्या निमाण्या दिसा आनी ह्या आयतारा तुमकां समेस्तांक ह्या पवित्र बलिदानाक हांव बरो स्वागत मागतां सालोरेसा मुखांत्र देवाची विस्तार आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या कुटुंबाच्या सर्व संद्यांचेर हांव मागतां आयच्या मिसाक ते सवां अशीं आसात देवादीन ग्रेगरी आनी एंजेलीन आल्वा हांचे खातीर मीस दिता लुईस आल्वा आनी कुटाम सान फ्रांसीस सावेर दुसरो वाडो देवादीन एंटनी आनी एंजेलीन डेसा खातीर मीस दिता डेनिस हेलेन डेसा सांताना दुसरो वाडो 7व्या दीस मोर्नासो मेरी माछादो हिच्या आत्म्या खातीर मीस दितात तिची भुरगीं सांरोक दुसरो वाडो 7व्या वर्साचो मोर्नाचो उडास आल्बर्ट मातायस हाच्या आत्म्याक मीस दिता क्रिस्तीन मातायस आनी कुटाम सांरोक दुसरो वाडो आनी अर्ग जावन मीस दितात ग्लेन लार्सन रेबेल्लो सान जुआन बाप्तीस दुसरो वाडो लॉयड नजरेत सान पॉल पयलो वाडो विलियम डेसा जेजूच्या पवित काळजा दुसरो वाडो पॉल आनी सेलीन फेर्नांडीस मुंबय जुडीथ डिसोजा सान रॉक दुसरो वाडो जॉन मार्गरेट फेर्नांडीस आनी कुटाम सान जुआन बाप्तीस पयलो वाडो जीवन डिसोजा सान तोमास पयलो वाडो जल्मा दिवस विनोद लॉरेन्स कॅस्लिनो सान पॉल पयलो वाडो ताका आमी बरो जल्मा दिवस आमी मागता फर्स्ट बर्थडे जायन मार्टीस सान फ्रांसीस सावेर दुसरो वाडो ताकाय बरो जन्म दिवस आमी मागता आनी 15th बर्थडे 15 वर्साचो बर्थडे रेशल लॉरेन्सिया डेसा सान जुजे वाडो ताकाय आमी बरो जल्म दिवस मागता सांगतास देवादीन फेलिक्स फेर्नांडीसा खातीर मीस दिला जेराल्ड फेर्नांडीस जेजूच्या पवित काळजा पयलो वाडो आनी अर्गन जावन मीस दिता जेराल्ड फेर्नांडीस आनी कुटाम मादर तेरेजा वाडो आनी फिरकजीच्या लोकां खातीर हे मिसाचें पवित्र बलिदान आमी भेटयता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सोम्याचेर आमचो भवार्थ आमी दवरूं जाल्यार तबळ सोमी आमकां सदांच हात धरून उखलतलो आनी आमच्या सांगता तो सदांच चलतलो आनी जिणयेच्या हर एका मेटांनी तो आमकां सांबाळटलो आज जावं दी आमचें प्रार्थन इतलेंच की सोम्या सडय म्हजो भवार्थ हो भवार्थ केवल एका दिसाक मात्र न्ही एका वर्साक मात्र न्ही सगळ्या आमच्या जिणयेंत आसचे खातीर सोम्याचो आदार आनी कृपा आमी मागया
आज आमची पवित्र सभा तरणाट्यांचो दिवस चलयता, युवा जणांचो दीस. आमच्या कुटुंबांनी जर तर युवा जण नासल्यार कुटुंबाक सोबाय ना. केवळ धाकटीं भुरगीं आनी मालगाडी आसल्यार तबळ कुटुंबाक सोबाय ना. खंयच्या कुटुंबांत युवा जण आसात त्या कुटुंबाक ती सोबाय दितात आनी कुटुंबाचे ती त्राण जातात. कित्याक म्हळ्यार दैहीक रितीन तांकां असलें त्राण भुरग्यांक वा मालगाड्यांक ना. दुसऱ्या सुवातेर आमच्या फिरगजेचो ते अलंकार जावन आसात. जावं दी ICYM, YCS आनी सांगत आस फिरगजेंत आमच्या मिसांक भोव सोबीत रंगीत गायन आमी आयकचय तर आमची तरणाटी भुरगींच जाय. ती नासल्यार मिसाकी सोबाय ना. तितलेंच न्हय आसतना सगळ्या समाजींत जर तर आज बरेपण जाय ताका लौकीक तरान सडीत रितीन तरणाटी ती कारण जावन आसात. फिरगजेंत आसच्या हर कुटुंबांचे सांदे जावं दी गांवांत वा परगांवांत ते युवा जण थंयसर तांणी घोळोवन कुटुंबाक ते पोसतात आनी अशें आमच्या समाजीचो जिवी ते जावन आसात. आनी ह्या संदर्भार तांच्या देण्या खातीर देवाक आज आमी प्रत्येक तरान अर्गां दिवया आनी तांचे खातीर आज आमी प्रत्येक तरान मागया. आमच्या सर्व युवा जणांचेर प्रत्येक जावन मूडबेळ्ळे फिरगजेच्या सर्व युवा जणांचेर जावंक पुरो ती गांवांत आसात जावंक पुरो परगांवांत आसात तांचे सर्वां खातीर मागया आमी. हांव सांगता भाव भयणीनो, युवा जण केवळ लौकीक तरान मात्र सोबीत जावंक जाल्यार पावना. तांणी सोबीत जाय आत्मीक तरान, स्पिरिच्युअल ब्युटी. भायल्यान कितली सोबाय आसल्यार ती सोबाय संपूर्ण न्हय. सोबाय संपूर्ण जाय तर आत्मीक सोबाय ताका पूरक जावन आसा. आत्मीक रितीन जर तर आमी सोबीत ना, काळीज आमचें तें नितळ ना, तबळ आमी सोबीत जायना. हाच्या पयलीं बलिदाना वेळार आमच्या फिरगजेच्या सर्वां कडेन हांव इतले उपकार मागतां की आमच्या तरणाट्यां खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. ताणें आत्मीक तरान आनी तशेंच दैहीक तरान लौकीक तरान सोबीत जावच्याक देवाक तांणी मानवच्याक. ही चिंतना मोती दवरून हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां आमी आयतें करया. आमच्या पातकांची दूख धरया. सोमया कडचें बोगसाणें मागोवन सकड आमी सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगवंतान संवकार करियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावूं. आमेन. Krista
आमी तुका वाकरता सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या पोचलाय आमचे मागणे मानून घे ती त्या पवित्रज्ञ सांगती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धैर्य घेता तुजो पवित्रत्व आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय त्याच मोगाच्या आत्म्यान आमचीं काळजां अदीक अदीक बर आनी अशें तुवें बसायलें दायज आमी जोडीशें कर हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप रात सरचे खातीर एलिया होरेब दोंगरार पावलेल्या वेळार एका बुयरांत भितर सरलो सर्वेस्परांत कांबळे भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव उपरांत सर्वेस्परांत ते वाटेन उतरून गेलो सर्वेस्परा मुखल्यान एक व्हडो बलिश्ट जड वारें मारलें त्या वाऱ्यार दोंगर फुटयले आनी कडपाचो चुरो केलो पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यान नातुरलो जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली पूण सर्वेस्पर भुंयकांपेन ती नातुरलो भुंयकांपे उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पर उज्यान नातलो उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो हो आयकतच ताणें दगल्यान आपले तोंड दांपले आनी भायर सरून तो बुयरांत भितर सरचे कडेन रावलो देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार तुजी काकूट आमकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सडवण कर तुजी काकूट आमकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सडवण कर सर्वेस्पर कितें सांगता तें हांव आयकतलो तो आपल्या भक्तांक समाधानाचे उतार सांगता ताची बेबिरांत आसल्यान ताची कुमोक लागीं आसा अशें ताची महिमा आमच्या गांवांत वस्तली तुजी काकूट आमकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सडवण कर मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात नीत आनी शांती एकामेकाक आरान धरतात
विश्वासीपण भुमींतले उपजतले नीतिवंतपण सरकारतो नदर घालतले तुझी काकूळ तांकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सडवण कर तुझी काकूळ तांकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सडवण कर. सांव पावलान रोमकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताचो भक्त हांव सत उलयतां, फट मारिना. पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान प्रेरीत जाल्ले म्हजे अंतस्कन हांव सांगतां, तें खरें म्हूण रुजवात दिता. म्हाका आसा एक व्हड कंत आनी म्हजें काळीज थमानातिल्ल्या दुखीन भरला. म्हज्या भावाच्या म्हणजे रक्तमासा प्रमाणे म्हजे संबंदीत आशिल्ल्यांच्या फायद्याक पडचें जाल्यार हांवच देवाचो शिराप पडलेलो आनी क्रिस्तांतावन वेगळो जाल्लो तेसल्लो जाल्यारय व्हड न्ही आसलें. इस्रायल कुळयेचीं ती देवान तांकां आपली भुरगींकन घेतिल्ली आनी आपली महिमा उगडलेली. तांचे लागीं करार केल्ले नियमशास्त्र आनी आराधनाच्यो रिती दिल्ल्यो आनी बसवणी केल्ल्यो. ती सगळी धर्म पुर्वजांची संततेची आनी क्रिस्त मनशा सैमान तांचे कुळयेचो. समेस्ता वयर रास करतलो देवाक जावं होबलाप सदांकाल. आमेन. देवाचे उतर हे. देवाची वडुकार. सर्वेस्वराची वाट हांव पळयनूच आसा, ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावला. सर्वेस्वराचे जय, हालेलुया. सर्वेस्वराचे जय, हालेलुया. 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 सर्वेस्वराचे जय, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. उपरांत जेजून शिसांक दोणीर सड अशें आनी आपणा फुडें पलतडी वच अशें ताकीद दिवन लोकांक धाडण सोडलें. लोकांक धाडण जातास तो एकलोच मागणें करूंक म्हण दोंगराक गेलो. काळोख पडटना थंय तो एकलोच आसलो. हेणें 2 तडी तावन सुमार पयस पावल्ली. पूण वारें विरोध वळटलें जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकला जावंक लागली. फांत्याची 3 वरां उतारलेलीं जातीत जेजू उदकाचेर चलोवन तांचे सरशीं आयलो. उदकाचेर तो चलोवन येतलो तें पळयोवन ते इतले गाबारले की ते मेल्ले म्हणून ताणीं भियान बोब मारली. पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भिये नाकात. तितल्यार पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, सोम्या, तुंच तो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशीं येवंक फर्माय. ये म्हणालो जेजू ताका. तवळ पेद्रू दोणी वयलो देंवोन
जेजू चडशी वसोंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वारें जोरान वळटलें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. तितल्यार सोम्या म्हाका बाचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें, उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलय. उपरांत ते दोग दोणीर सडतस वारें रावलें. तवळ दोणीर आसलेले जेजूच्या पांयांक पडोवन म्हणाले, निजाकी देवाचो पूत तूं. देवाचें उतर हे क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, नोवेनाचो नवो दीस सालोरेसाक मान करून आमी संभ्रमतना आयची सगळी देवस्तुती आमकां भावार्थान जियोवची क्रिस्तांवां जावंक आपोवणें दिता. भावार्थ आमकां सोम्यान दिल्लें एक वर्तें देणें जावन आसा. तें आमी जियोंक जाय आनी ताचे द्वारे पेल्याक देख जावंक जाय. आमच्या फिरगजेचो पात्रोन सान लोरेस ताच्या पवित्र स्नानांत हांव ताणें घेतलो तो भावार्थ तो जाणा जाल्लो आनी जाणा जावन तो जियेल्लो मात्र न्ही, ताचे जिणये द्वारे पेल्याक ताणें देख दिल्ली. आनी ताच्या पात्रोनपणा कालासचे आमकांय तो भावार्थ जियोंक, जाणा जावंक आनी पेल्याक शिकोवंक आमकां तो उलो दिता. एक पुरातन काणी अशी आसा. एक राय सबार हस्तींक तो पसतालो आनी तांचे मदें एक हस्त ताका भोव मोगाची. अशें आसता जायत्या झुजांनी त्या हस्ती सांगता तो गेल्लो आनी सांगतास त्या हस्ती सांगता तो रावतालो, थोडो वेळ करसितालो, मोगान उलयतालो. आनी हस्ती की तो राय म्हळ्यार भोव मोगाचो. प्राय जाल्ली हस्त प्रायस्त जाल्ली, नित्रांती जाल्ली, दोळे तिका दिसनासले आनी तवळ राय तिका मोगान पळयता. राय तिची जतन घेता. आदी कसो तो मोग करतालो तसोच मोग करता. पूण एक दीस उदक पिवंक गेल्ली ती हस्त दोळे दिसनासतना केदींत रोमता आनी वयर येवंक तिका साध्य जायना. तवळ जायते लोक येता, हस्तीक वयर काडूंक प्रयत्न करतात, जायना. जायते रितीन प्रयत्न केल्ल्या उपरांत राय आपल्या मंत्रीक आपयता आनी म्हणटा, तूं कितें म्हणी कर, तूं बुदवंत आनी तुजी बुदवंतकाय वापरन तूं हस्तीक वयर काड म्हणटा. आनी रायाक कळीत आसलें ही हस्त रायाक मोगाची आनी मंत्रीकी कळीत आसलें राय त्या हस्तीचो कितलो मोग करता तें. देखून तो झुजा वेळार मार्च्या त्या डांगुरावा दोल वजोवच्या आपोवन धाडटा आनी तो त्या मनशाक म्हणटा, जोरान एक झुजा प्रारंभ जाल्ल्या बरी तुजें दोल तूं वाजय आनी झुजाक आपोवणें दिल्लें आपोवणें तूं दी. सगळें राज्य कस्टर आसा म्हणलें ती हस्त समजून दी म्हणटा आनी तो मनीस तसोच करता. आनी तवळ त्या हस्तीचे कान नीट जातात. रायाक म्हजी गरज आसा म्हण ती हस्त समजता, राज्याक म्हजी गरज आसा म्हण ती हस्त समजता आनी सकड बळ सांगता घालन रायाक वाचोवच्या खातीर, आपल्या राजाक वाचोवच्या खातीर ती मुखार येता. मोगाळ भाव भयणीनो, मुखारून हो बरोवपी अशें म्हणटा, ते दोळ आवाज आयकल्लेंच त्या हस्तीच्या कानांत मतींत दोन चिंतनां उदेलीं. म्हजी गरज पेल्याक आसा
हांवें कितें म्हणी करूंक जाय. ही एक काल्पनीक काणी जावयेत, पूण म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत जायत्या लोकांच्या गरजांक आमी पावल्या वय आनी हर एकलो आमी चिंताव आमी पेल्याक कुमक केल्ले तवळ पेलोय आमकां कुमकेक पावता. देखून गरज वा पेलो एका कुशीन जाल्यार आत्मीक रितीन आमकां आमची समळ्ळी गरज आसा आनी ती गरज केदळा पेलो आमकां दिता, आमच्या गरजाक पावता तवळ आमी घट जाता. आत्मीक रितीन हाका भावार्थ म्हूण आमी सांगयेत वा बरवसो म्हूण आमी सांगयेत. ताचें उणेंपण आमकां बगता आसतना आमी काली काली जाल्ल्या बरी आमकां बगता, पूण देवाच्या उतराद्वारी सांताच्या सांतिणेचे जिणये द्वारी आमकां एक आपोवणें मेळटा आनी आमचें तें तो भावार्थ बरोवन वमता. देखूनच आयची सुवार्ता आमी पळोवंक गेल्यार, आयचें वाचपां आमी पळोवंक गेल्यार भावार्था विशयांत आनी देवाच्या हाजीरपणा विशयांत आमकां कळीत करतात. पयल्या वाचपांत आमी पळयल्यार रायांच्या त्या ग्रंथांत जेजेबेल राणयेच्या बियान पळोवन दावरलो एलिया आपणा कोणूच ना म्हूण चिंता. एक माटें ताका मेळटा, थंयसर तो विशय घेता, आसरो घेता आनी तवळ ताका उडास येता देवाचो. देवा लागीं तो विनवणी करता आनी ताका तवळ उडास येता, हांव तुजो देव, शांत जा, हांव तुजे सवें आसा. आनी देवाचो अनुभव ताका मेळटा आनी देव म्हजे सांगाता आसा म्हणून तो बगता आनी महत् कार्यां करूंक तो मुखार सरता. हाजें किर्तन आमी पळोवंक गेल्यार काकुळतीचें किर्तन म्हणटा वा बोगसाणेचें किर्तन म्हणटा. तें किर्तन आमी आयकलें, तुजी काकुळट आमकां दाखय येसो मिया. आनी आपले पातकी जिणी वळखून घेवन तुजे जागी फाटीं येवंक हांव आशेता म्हूण दावीद राय हें किर्तन बरयता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयता साऊल जावन आसलो पाऊल रोमागरांक आपली जिणी विवारून सांगता. तो म्हणटा क्रिस्तची भक्त आमचे थंय आसा, क्रिस्ताक परगट करचें मिसांव आमचे थंय आसा. आनी अशें आसतना कसलेच बियान आमी जियोवचें न्ही, कित्याक क्रिस्त कुर्सायिल्लो क्रिस्त आमकां दैरान भरता. त्याच दैरान त्याच बरवशान आमी जियेवया. आमची जिणी नितळ जावं दी आनी भावार्थान भरली जावं दी म्हूण तो सांगता. आयची सुवार्ता आमकां शिसांचो भावार्थ आपोस्तलांचो भावार्थ कितलो आसलो म्हूण कळीत करता. जेजूक ते वळखूंक शकनात, तांचे सांगत आसले ते व्यक्ती, पूण आपल्या धन्याक ते वळखनात, भियेतात. पूण मातेव हें तेंच तो आखेर करना. निमाणें तुंच देवाचो पूत म्हूण वळखुचें तें एक चिंता ह्या वाचपाद्वारे तो आमचे मुखार घालता. आनी अशें तूं देवाचो पूत म्हूण ते ओपवतात, काल्तिमान घालतात. भावार्थान उणें जाल्ले ते भावार्थान दृढ जातात, बुडोवंक तयार जाल्ले ते धैर्यान उबे रावतात. आनी सभार रितीनी आमचो क्रिस्तांव भावार्थ आज इतलो पासारला तर त्याच आपोस्तलांचें देणें. मोगाळ भाव भयणीनो, भावार्थ म्हणटा आसतना आमी जायते फावटी म्हणचें आसा, भावार्था विशयान म्हाका कळीत आसा हांव दोतोरनेक गेलां म्हूण. पूण पवित्र सभा म्हणटा आमी केवल भावार्थ जाणा जाल्यार पावना, तो भावार्थ आमी जिये जाय. पवित्राद्वारी आमकां हर एकल्याक भावार्थ मेळ्ळा, तिदोडे मिसांव आमकां मेळ्ळा. एक याजक जावन आमी हर एकलो सोम्याचें बलिदान भेटयता. एक राय जावन आमी तेजे रायपणांत वांटली जाता. एक प्रवादी जावन सत उलोवन आमी पेल्याक एक देख जावंक मुखार सरता. हे सोम्याचे मिसांवांत आमकां मेळिल्लो वांटो जावन आसा. देखूनच एक भावार्थ म्हळ्यार कितें? भावार्थ म्हळ्यार तीन संगतींनी आमी जियोंक आसचें जिवीत म्हणून आमकां पवित्र सभा कळीत करता. आनी त्याच पवित्र सभे प्रमाणे भावार्थ जावन आसा देवाचें हजारपण, देवाचें मेतेरपण
आनी देवाचें सांगातपण. देव आमचे जिणयेंत हजर आसा हें आमी पात येवचें वा वळखून घेवचें. देव आपलो सांगात म्हाका आनी तुमकां दिता तें आमी वळखून घेवचें आनी सदांच देवाच्या हजरपणान सांगातपणान आनी मेतेरपणान आमी जियोवचें. हो जावन आसा भावार्थ. दुसऱ्यान आमचो भावार्थ वा सा लॉरेसान आमच्या पात्रोनान दाखयल्लो भावार्थ आमकां सांतीपणाक आपयता. कित्याक म्हळ्यार आमकां हर एकल्याक सांत जावचें आपोवणें आसा म्हणटा पापा फ्रांसीस. संतोष आनी उल्हास पावा म्हणल्यार त्या पत्रांत तो म्हणटा आमच्या हर एकल्याच्या भितर एक सांत वा सांतीण आसा. पूण आमी त्या सांताक वा सांतिणेक आमी वळखून घेजय. तवळ आमी केदाळ तें वळखता तवळ आमी त्या सांतीपणान जियोंक शकता. सांतीपण म्हळ्यार केवल सांता बरी करचें मात्र न्ही पूण सांता बरी जियोवचें. सांता बरी करच्याक आनी सांता बरी जियोवच्याक थंयसर व्यत्यास आसा. जायते फावटी आमी सांता बरी करूंक हांव आनी तुमी प्रयत्न करता पूण सांता बरी जियोंक आमी चुकोवन पडटा. देखून जर म्हाका हर एका रितीन एक आदर्श व्यक्ती जावचें आपोवणें आसा डाक्टर जावंक हांव शकता तर वा इंजिनियर जावंक शकता तर आमकां हर एकल्याक भावार्थ मेळ्ळा आनी आमी सांत वा सांतीण जावंक शकता. हें आपोवणें आमी आमचे जिणयेंत समजूंक जाय. देखून सांत वा सांतीण जावचें भावार्थान जियोवचें आपोवणें केवल ह्या जागाक धार्मिकाक राणांत वा वानांत वा गुड्यार वस्ती करच्या एका मठवाशाक मात्र आसचें न्ही पूण कुटुंबांनी वस्ती करच्या आमकां हर एकल्याक आमच्या कुटुंबाचे व्यक्ती सवें तो भावार्थ वांटून घेवचें आपोवणें आसा. तो भावार्थ जियोवचें आपोवणें आसा. आनी अशें आमी आमच्या भावार्थान दंडळ नासतना सोमया आमी बुडटा म्हूण आपोवंक आनी सोमया आमकां आपल्या हातान उखलता आनी तवळ आमी वळखूंक शकता सोमयाचें देवपण. आज पवित्र सभा युवा जाणांचो आयतार आचरण करता. आमी दिसपट्टे जिवितांत जियेत आसतना आमकां हर एकल्याक एक आपोवणें आसा. एक कार एका मनशान रचलां तर तें रस्त्यार वच्या खातीर वा तें सोमकोंक एका गांवांत एकाच जाग्यार तें रावोंक न्ही. दुसऱ्यान एक बोट वा स्टिमर म्हणटा हांव कितें तें दर्यांत लारां मदें सोमकोंक तें रचलां जावन आसा. हर एका युवा जाणाक सोमयान आपोवणें दिलां पवित्र सभेचे मुखलो फुडार जावचे खातीर भावार्थी व्यक्ती जावचे खातीर आनी क्रिस्त तो आमकां आदर्श जावन आमी घेजय. संवसारांत आमकां जायते आदर्श मनी व्यक्ती आसतात पूण क्रिस्त तोय एक तरणाटो. कुर्सार ताणें बलिदान पेटयतना 30 आनी 3 वर्सांची प्राय ताका जावन आसली. देखून मोगाळ भाव भयणीनो आमी पवित्र जागो वा म्हणटा कित्याक थंयसर पवित्रपण आसा देवाचो जागो म्हणटा हर एक युवा जण ते जावन आसात पवित्र कित्याक ती सकट देवाची. देवान तांकां आपोवणें दिलां एक बरी जिणी जियोंक क्रिस्ताच्या मेटांनी सोमकोंक की क्रिस्ताक आदर्श जावन घेवंक. देखूनच आमी हर एकल्यांनी एक वैयक्तीक जिवीत जियेत आसतना आमी एक प्रामाणीक जिणी जियोंक जाय. देखून जायत्या वर्सां आदीं एक एडवर्टायजमेंट थंयसर येतालें मेलडी म्हणल्यार चॉकलेटाचें. थंयसर मेलडी इज नॉट जस्ट अ चॉकलेट बट इट्स डिफरंट म्हूण सांगताले. हें केवल एक चॉकलेट न्ही पूण तें विंगड म्हूण सांगतालें. देखून हर एक युवा जाण आमच्या कुटुंबांत आसचो आमच्या फिरगजेंत आसचो समाजांत आसचो तो केवल एक युवा जाण न्ही तो हर एक विंगड व्यक्तित्वाचो युवा जाण. तो एक पावर हाऊस आशिल्ल्या बरी वा पावर बँक थंयसर चार्जर उणें जाता आसतना पावर बँक थंयसर चार्ज करता दिता आनी हर एकलो युवा जण प्रामाणीकपणान जियोवचो भावार्थान जियोवचो तो हर एका व्यक्तीक प्रेरीत करूंक शकता. हेंच आमचें आपोवणें जावं दी. देखून आमच्या युवा जाणां खातीर आमी मागया सोमया आमचो भावार्थ सडय म्हणल्यार उतरांनी आमी आमच्या कुटुंबांत जियोंक आनी सोमयाक उलो मारूंक
जाय अशी कृपा ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदानावरी जोडून घेवया. आमेन. आमच्या भावार्थाची उसारणी आमी करया. सतमंता देवाक, सर पोदुदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुमियाक जो पवित्र आत्म्यावरी गरिबेस पावलो, आमकां आर्मनियेंत जल्मलो, कॉन्स्पिरता काल ताणें कस सोंसले, ताका कुसार झरलो, तो मेलो आनी ताका आनीक पेलो, तो मेला मध्ये देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पोदुदारा देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय तांचे मेल्ल्यांचे मुन्सिफ करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पळय सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भक्षणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. देवाचेर आमची पातयणी दवरून सर्व आमची प्रार्थना ताच्या लागीं कालतेपणी उसारून सांगया. मोगाळा बापा, आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी क्रिस्ती भावार्थान दृढ रावूंक आनी तांचे ताब्यान आशिल्ल्या देवपर्जेक सौम्याचे काकुलतीचे प्रतिरूप जावं गरजेवंतांक आदार दिव, तांचे थंय बरें मोन रस म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या फुडारांनी समेस्त लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक जाती खातीचो ग्रेस दुबळो ल्हान व्हड म्हणलो भेदभाव दवरिनासतना समान रितीन अडलते चलोवंक गरजेची कृपा आनी आदार तांकां लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमी पेलाच्या सेवेन आमचें जिवन करसूंक गरज आसले बरें मोन आमचे थंय रस म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या पिरगजेच्या सव युवक युवतीन तांच्या जिवितान दृढ भावार्थ सांबाळून समाजाच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक जाय अशी कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. सव पिडेस्त आनी प्रायवोन भावा भयणींक तुका समर्पिता. तांचे पिडेन आनी एकसुरपणान तांकां तुजो सांगात दी. तुजेर बरवसो दवन जियोंक समाधानाची जिणी जियोंक तांकां बळ आनी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्लेल्या आमी सर्वांनी दिसपट्टे जिणये मुखान तुज्या पुता क्रिस्ताक परगटूंक तुजो आदार दी. जिणयेन कश्ट संतोश वेळार तुजेर भावार्थ दवरून तुका उलो मारूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. तुजे समोर आमी दवरली प्रार्थना दयेन स्विकार कर. आमी हर एकल्यानी भावार्थांत घट जावन तो भावार्थ आमच्या जिणयेंत जियोंक तुजी कृपा तूं आमकां लाभय. सर्व आमच्या जिवा जाणांक तुजें आशिर्वादां पाठय. सतान नितीन आनी प्रामाणीकपणान ताणीं जियोवन पवित्र सभेचे आदर्श खांबे जावचे खातीर गट खांबे जावचे खातीर तूं तांकां तुज्या पवित्र कृपेन भर. ही सर प्रार्थना तुजे समोर आमी दवरता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात. आमेन. म्हज्या भाऊ भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पोदवेदारा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा.
हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्के पवित्रतेच्या गावात सर्वेस्वर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकुळतेन तुमचो आमच्या हातांनी घालताय, तुज्या पदवेन थीम बदलताय आनी आमच्या सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळसां उबारुया. आमी सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अवकारी मोरये तावन जल्म घेतलो. कोर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायतांव. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच गीत तुकाचें. उंच गीत तुकाचें. उंच गीत तुकाचें. सर्वेस्पराची नावी येता ताकाचे. उंच गीत तुकाचें. उंच गीत तुकाचें. उंच गीत तुकाचें. उंच गीत तुकाचें. बापा, करोस तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक पेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासा करात.
Pavarta so good pergotuya. Sumya Jesu tujhe marar ami samarapta tujhe puna jeevan por ami pargarta tuja idya Sumya Jesu बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवकारी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर वेगठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आकेब्रू तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा जेराल्ड आयझॅक आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवर मरी देवाचे माये सांगाती भगवंत जुजे ती सपती भगवंत धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपोदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनार. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनां धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या पावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाची शेळी संसाराचे पाकार दिले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाकार दिले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे
देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका आवडना, पूण तुजे उतरांतल्यान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. मोगाळ बापा तुवें संस्कारलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला, ताचे वरवीं आमकां थाराण मेळूं आनी तुज्या सताच्या उजवडांत आमी थिरायेन जियेवं हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. मोगाळ भाव भयणीनो, फाल्यांचो दीस आमच्या फिरगजेक भोव महत्वाचो दीस. आमच्या पात्रोन सांताचें तारीखेचें फेस्त आनी तें फेस्त आमी ह्या वर्सा आचारशितांव आमच्या कुटुंबांनी इगर्जेक येवन मिसाच्या पवित्र बलिदानांत आमकां पात्र घेवंक साध्य जायना तरी आमच्या घरांत रावून ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत वांटो घेवंक एक अवकाश आमकां लाभला. सर्व आमी ऑनलायन येवच्या ह्या मिसांत भक्तीपणी वांटो घेवया आनी सा लोरेसाची मजत आमच्या जिणयेक आमी मागया. प्रत्येक तरान कोरोना पिडेन कश्टांच्या सर्वां खातीर आमी मागया. आमच्या फिरगजेंत आसच्या सर्व लोकांक तो राखून व्हरून दी, तांकां शाबीत तो दवरून दी म्हणून जावं दी आमचें प्रार्थना. सांगतास ह्या सगळ्या वर्सां फाटल्या वर्सांनी ताणें केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर वैयक्तीक तरान ताजो आमी उपकार बावडया. फुडल्या वर्साय तो आमचो हात धरून चलोवन दी, विघ्ना अनवरांतले आमकां राखून दी आनी कशें ताणें देवाची आनी पेल्याची सेवा केली त्याच प्रमाणे आमी देवाची आनी पेल्याच्या सेवा करूंक देवा कडची कृपा तूं आमकां मागून दिवन दी म्हणून फाल्यांच्या दिसा आमी प्रत्येक तरान आमी मागया. नोवेनाचो आयचो निमाणो दीस नवो दीस आनी ह्या दिसा आमकां जायती सर प्रार्थना सोम्या समोर आमी दवरया. सर्वेस्वर तुमचे सवय आसो, तुमचे सवय आसो. सरपोद वेदार देव
बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. भाग्यवंत लोरेसा आमचे तुझी दिश्ट घाल. देवाक आनंद महिमा देऊन जीव तू फावो कर. भाग्यवंत लोरेसा आमचे तुझी दिश्ट घाल. देवाक आनंद महिमा देऊन जीव तू फावो कर. उदार मोनान आमी सेवा करून संगी उर्जित करून देणी जीव सादीचीणी. भाग्यवंत लोरेसा आमची तुझी दिश्ट घाल. देवाक आनंद महिमा देऊन जीव तू फावो कर. श्रमण गमन वावरू विशेवाशे नाजा क्रिस्ता सेवेन जोरू ताची वडवी गाजो. भाग्यवंत लोरेसा आमची तुझी दिश्ट घाल. देवाक आनंद महिमा देऊन जीव तू फावो कर. भाग्यवंत लोरेसा आमची तुझी दिश्ट घाल. देवाक आनंद महिमा देऊन जीव तू फावो कर. आयच्या नोवेनाक आयिल्ले मुड्दोम ह्या परी आसात. मुड्दोम दिल्ल्या खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. फ्रांसीस सावेर पयलो वाडो, विन्सेंट फेर्नांडीस आनी साल्वादोर मेंडोन्सा आनी कुटाम. सान फ्रांसीस सावेर दुसरो वाडो, जोकीम लोबो, वलेरियन जेकब मार्टिस, अँड्रू फिलोमेना नोरोना, हर्क्युलिस आलिस सिक्वेरा. जेजुराई वाडो, लीना विक्टर मेंडोन्सा. सान जुजे वाडो, लॉरेन्स सल्डाना, लीना वलेरियन डिसोजा. मदर तेरेजा वाडो, बॉनिफास मार्टिस, जेराल्ड फेर्नांडीस आनी कुटाम. सान जोन बाप्तीस दुसरो वाडो, मेलिटा क्वाड्रस, दुल्सिन आळवा. सान पेद्रो दुसरो वाडो, गिल्बर्ट डिसोजा. सान पेद्रो पयलो वाडो, जुलियाना सल्डाना, प्रेसिल्ला मॉनिस. सान थॉमस पयलो वाडो, फ्रेडरिक आळवा आनी कुटाम. जेजूच्या पवित्र काळजा पयलो वाडो, माउरिस डिसोजा. जेजूच्या पवित्र काळजा दुसरो वाडो, मिसेस लिल्ली मतायस. सांताना दुसरो वाडो, स्टीवन फेर्नांडीस. सान पावल पयलो वाडो, आल्बर्ट डिसोजा. भाग्यवंत कुटुंबा वाडो, विन्सेंट फेर्नांडीस आनी कुटाम, लीना फेर्नांडीस, कार्मिन फेर्नांडीस आनी हेरां विठल जी पुजारी, चेतन वायन्स मुडुबेळ्ळे हांच्या सर्वांच्या त्या सामां खातीर ह्या वेळार नोवेनाच्या वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया. आमचे इरादे सोम्या समोर आतां आमी ह्या मागण्या दवरया. पवित्र सभेच्या सर युवक युवतींनी तांकां देवान दिल्ली देणी पवित्र सभे पासून आनी सर्गीच्या राज्या पासून गळशिशे आनी अशे पवित्र सभेन तांचो पात्र समजून तांचे जिणेचो अर्थ सोदिशे आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थन ये सोम्या. उत्साहीक, धैर्यादीक आनी शांतीवंत युवक युवती देवाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन पवित्र सभेक आदार दिवन दीत म्हूण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थन ये सोम्या. मोगाळा बापा, आमच्या फिरगजेच्या सर्व युवा जाणां पासून आमी मागता. फिरगजे पासून, पेल्या पासून, समाजे पासून तांची जिणी तांणी रुपीत करीशे आनी अशे तांचे जिणेचो उद्देश तांणी बऱ्यान समजशे तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन ये सोम्या. आमच्या युवा जाणांक धर्मा विशीं, देवा विशीं सारकी जाणवाय, कितें बरें कितें वायट हे विशीं सारकी माहीत तांणी वडिलां थावन शिकोवन मन करीशे आमी तुजो आदार मागता. आयक आमचे प्रार्थन ये सोम्या. प्रार्थुया. मोगाळा बापा, तुवें जेजूक ह्या संवसारांत धाडलोय आनी आमचे थंय तुजो मोग दाखयलोय. जेजू एक तरणाटो जावन वावरून जिणयेचें बलिदान भेटोवन समर्पीत जिणयेक ताणें वर्ती देख दिल्या. ही देख घेवन आमच्या पात्रोनान सान लॉरेसांनी
ताची युव सकत आनी देणी पवित्र सभेक समर्पून युव जणांक बरी देख दिल्या. आमच्या युव जणांनी आमच्या पात्रोनाची देख घेवन तांची युव सकत पवित्र सभे पासत समर्पिशें अशें तांचें क्रिस्तांव जीवन अर्थाबरीस करीशें आमच्या पात्रोन सा लोरेसाचे विनवणे मरिफात आमी तुजो आदार मागता. आमेन. सा लोरेसा लागीं मागणें. ये जैते सा लोरेसा पवित्र सभेच्या सेवकां आनी मार्तिरां वर्त्या पातयेन आनी बरवशान आमी तुजे सश्य आयल्या दयेन आमची प्रार्थना आनी तुज्या जिणे बरी आमची जिणी आमी रुपी करून आमकां आदार दी. देवाची आनी प्रेमाची सदा सेवा करून आमकां प्रेरण दी. देवाकडे आमचो वावर चडय. आमच्या सत्या जिवनांत बाबाच्या सरळ कार्यांचेर जैतुरोंक तुका मजत दी. तवळ पयस कामेंत आमी जोडून आमचो स्वभाव दृढ करून आमकां बरें दी. दुबळ्यांक पिडेस्तांनी आनी गरजेक उदार जावंक आनी तांच्या गरजांचो आवोवंक आमकां दया कर. पवित्र येवकारांतय आनी मागणेच्या जिवनांत आमकां आकर्शीत कर. कुर्सार केलेल्या जेजुतांव आमच्या जिणेक आमी प्रेरण जोडून सर्वींच्या राजापासून वावरूंक आमकां बोल दी. आमच्या सरळ युवकांक तांणी पवित्र सभेचे मुखले खांबे आनी महान शिल्पी जावंक तुजो आदार पटय. अक्रिस्तवांक आनी भावार्थांक चेड्यांक सर्वींचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळची कर. भावार्था प्रमाणे बरी क्रिस्तांवची जियो बागी मोद मोरून सर्गांत तुजे संगीत देवाक वगळसूं आमकां समेस्तांव पवित्र मागता. आमेन. आमा पासून विनंती कर भगवंतलो अरेसा. क्रिस्ताच्या बसवण्यात आमी पोहोचोवच्या खातीर प्रार्थुया. येसर पदवेदरा देवा भगवंतलो अरेसाक उज्याच्या वळवळांचेर जैतवरची सकत तुवें दिली. आमच्या वायट वडण्यांचो उजो पालवोवची सकत आमकां दयेन फावो कर. क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं. सर पिडेस्तांचेर आशिर्वाद आतां आमी मागता आसतना आमच्या घरांत आमच्या शेजारा आमच्या समाजींत आसच्या सर पिडेस्तांचो उडास करया. सुमी तांकां बरी भलायकी लाभोवं दी. सोमयाचे नांवी आमचो आदार. सोमया दयेन आयक म्हजें मागणें. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. प्रार्थुया. सर पदवेदरा आनी सासण देवा तुजी गुण करची सकत पिडेस्त कुडींनी वतून कश्टोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. पातकाक शिक्षा जावन रेवडलेल्या सर बांदपातांतले तांकां सोडय. मतीची आनी कुडीची सर दूख तांचे तावन पयस कर. तुज्या गणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता सा लॉरेसाच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पूर्ण शेतान तुज्या दैवीक सहावसो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हळी दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवण्यान देखे प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासारची करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर. क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमच्या भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. फाल्यांच्या दिसा नोवेनाचे मीस सकाळीं 10 वरार ऑनलायनीर आमकां पळोवंक मेळटलें. तातूंत आमी भाग घेवया. आनी संगतांस कोणाक आंगवण घालूंक आसा
वा वाती पेटोवंक आसात तांणी सकाळीं धांवन आमच्या श्रायना लागीं तांणी येवयेत सोशल डिस्टन्सींग दवरी जाय आनी सांगाताच मास्क वापरी जाय. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. Bhagwan Floresa, among Saturnatikar, Bhagwan Sashi, women, Naram, Kamcha, Devam, Chas, Manate, Papa Sebutacha, and Poetrat Meshanave. Amen.